हालिसराक चडशीं रानवटी जनावरां गांवांत आयिल्ल्यान सगळ्याक भंय बसला. फोंडा वाठारांतल्या तळावली गांवांत बिबटो वाघ रातच्या वेळार धिट्टो मारीत आसा. हीं जनावरां केन्नाय लोकांचेर घुरी घालीत म्हूण सगळे थळावे लोक भिवपाक लागल्यात. लोकांच्या जिवाक कसलेंच लुकसाण जावचें न्हय म्हूण जंय बिबटो वाघ दिसला थंय तत्पुरती चौकी सीसीटीव्ही कॅमेरा बसोवपाची मागणी करपी पत्र मडकय मतदारसंघान खात्याचे वनपाल कुलदीप शर्मा हांकां बरयलें. हाचेर वनपालाचो बरो प्रतिसाद मेळ्ळा अशें भारतीय जनता पक्षाचो सचीव प्रदीप शेट हांणी सांगलां. लोकां मदीं ह्या विशयाचेर जागृताय करपाची गरज आसा अशेंय वनपाल हांणी सांगलां. आमच्या मडगे मतदारसंघान वाडी तळावली आनी कोवळ्या ह्या दोनूय जाग्यार बरेच फावटी लोकांनी बिबटो वाघ पळयल्लो आसा आनी तो आतां जंगलान साकून घरांनी भितर म्हणजे लोकांच्या लोकवस्तीन भितर सरलेलो आसा. म्हणटकीर आमी आज मडकय मतदारसंघाचे अध्यक्ष माजी अध्यक्ष उपाध्यक्ष अशें सगळें मेळून आमी हांगा वनपाल आसा कुलदीप शर्मा ताका मेळ्ळे आनी ताका आमी निवेदन भेटयलें आनी आमी डिमांड केलो ते कडेन की ह्या संदर्भांत आमकां अवेरनेस त्या लोकांक दिवपाक जाय आनी तशेंच तांचो 24 hours थंयसर टेम्पररी पोस्ट यानी चौकी तेंच्यांनी थंयसर करपाक जाय. ज्या एरियेन तो दिसता थंयसर पोस्ट घालपाक आमी ताका सांगलेलो आसा आनी त्याच बरोबर ताका आमी सांगलेलें आसा जे एरियेन तो चडसो दिसता थंयसर सी सी कॅमेरा लाय आनी हें सगळें आमी ताका वयतकीर ताणें आमकां बरो प्रतिसाद दिल्लो आसा. आनीक ताणें ह्यो सगळ्यो गजाली करता सांगला फाल्यां बीन अशें न्हू आतां पासूनच तो करतलो आतां आमचे एरियेक वयतलो तो. आनी त्या बरोबर ताणें एक गजाल आमकां सांगली कारण तो वनपाल आसल्या कारणान फॉरेस्टा संदर्भान तांकां शिक्षण दिल्लें वयता आनी त्या शिक्षणा प्रमाणे तेजी नॉलेज जी आसा ताणें अशें सांगलेलें आसा की व्हडले पोट आसा तो सहसा मनशाचेर एटॅक करिना फक्त तेजे वाटेक जर गेलो जाल्यार तो एटॅक करता. आनी जसो जंगलान भोंवता भोंवता तो आपल्या बरोबर आपले जर कॉप आसात म्हणजे आपले भुरगीं जर आसात ते तेंच्या बरोबर भोंवता जाल्यार तो एकटोच भोंवता आनी आपली एक एरिया तयार करता. आतां तेजे एरिया आतां आमच्या बरोबर रेवणकर आसा तेकाय गेले फावटी गोळी कडेन म्हणटा पळय तळावले थंयसर थंयसरूय त्या फुडल्यानसून तो पास जाल्लो आसा. म्हणटकीर ताणें एक आमकां लोकांक सांगपाक सांगलां की ह्या हितून भिवपाची गरज ना की हें जातलें आनी त्या आतां पासून तो सुरू करता. आनी हितून एक इम्पॉर्टंट बात अशी आसा की आमी ताका सांगलें पळय तितून ताणें मान्य केलें की आपूण अवेरनेस पयली करता म्हणून थंयसर म्हणजे ह्या संदर्भान लोकांनी कितें करचें ह्या संदर्भान तो आतां लोकांक थंय सांगूंक वयतलो आनी तो आपली टीम थंय बसयतलो आनी ताणें बरे भशेन आमकां असो ऑफिसर तोखणाय करपा सारको आसा आनी जो ताणें आमकां रिस्पॉन्स दिलो तेजी वाखाणणी करपा सारकी आसा. आनी हें सगळें जातलें तेन्ना लोकांक जें कितें खबर आसा ते आपले आमचे एरियेन येयल्या नंतर त्या लोकांनी तांकां सांगपाक जाय आनी तेजें सोल्युशन कितें आसा तेवूय तेजे कडल्यान समजून घेवपाक जाय. आनी ह्या हांव टीव्ही माध्यमांतसून आनी ह्या पत्रकार माध्यमांतसून हांव लोकांक निवेदन करतां की तुमी ताका सहकार्य करा तशेंच ते तुका सहकार्य करतलो आनी कांय वायट गजाल घडची ना अशी आशा बाळगता देवाक. सकाळी आमी येयल्ले तेन्ना ऑफिसर नासल्या कारणान आमी स्टेट एक्झिक्युटीव्ह सेक्रेटरी प्रदीप शेटीच्या हेच्या नेतृत्वा सकयल DCFक आमी निवेदन दिल्लें आसलें आनी हेजे पयल्यान खुबश्या लोकांक दिसलां. काल सांजचो पर्यंत गांवान येवन एका शाळे कडेन येवन तो कितो आशिल्लो आनी जालें कितें की लोकांक तेजे बद्दल खबर ना की तो मनशांक खाता काय हें करता म्हणून लोकांचे भंय निर्माण जाल्लें आसा कारण ल्हान ल्हान भुरगीं जर तेजी तावडीन पडलीं जाल्यार तो केन्ना उबारून व्हरूंक शकता. म्हणून आतां आमी जेन्ना हांकां मेळ्ळें तेन्ना ताणें कितें म्हणलें की आमी जे काही मास शिजयता हें शिजयता तें आमी उगड्यार न उडयता ते खंय तरी तुमी बेगीच्या बेगीन विलेवट लावप त्या खातीर वास मारून तो चड एट्रॅक्ट जाता म्हणटा. त्या खातीर आमी एक लोकां कडेन मागता की तेणी अशें उगड्यार न उडयता तेजो वेवस्थीत बंदोबस्त करतलो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.